मागीर अशें जालें, मागणें करूंक जेजू एका दोंगरार गेलो आनी देवाक मागणें करून ताणें आख्खी रात चाल्ली। उजवाटोस ताणें आपल्या शिशांक आपयले, तांतले 12 जाणांक विचून काडले आनी तांकां दोन दूत अशे नांवूय दिले। ते हे सिमाव ताका पेद्रू म्हूण ताणें नांव दिलें, आनी ताजो भाव आंद्रे, जॅकॉब, जुआव, फिलीप, बार्तोलोमे, माथ्यो, थॉमास, आल्फेवाचो पूत जॅकॉब आनी क्रांतिकार म्हणलोलो शिमाव, जॅकॉबाचो पूत जुदास आनी घातकी उरलोलो तो जुदास इस्कारियोत। तांच्या बाराबोर सोकला येवन जेजू एका मोडार रावलो। थंय तांच्या सिसाचो व्हड जोमो एकठांय जाल्लो आनी जुदाया तावन जेरुजाल्या तावन आनी दर्या देगेच्या तीर आनी सिदोन नोगरा तावन ताचें उतर आयकूंक वो आपल्या पिडे रंगांतलो बरो जावूंक आयल्लो पुस्तो लोक जमलो आनी मेल्यात्मे त्रास दिताले तसली मनशां बरी जातालीं। तांच्या कडसून एक गूण भायर सरून तांकां बरी कोत्तालो, देखून सगलो लोक ताका हात लावूंक सोदतालो।